मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे सगळी? सजमतान सगळी बरी आहे मग आणि आम्ही आहे बरे. आणि वय आयज काड्या म्हणलो व्लॉग तेच कायले नाही गेला ते आहे पण मग शूज हां जैता शूज दाखवते ते गेले जे काका झाला आहे मला पंधरा शी. हाय फॅमिली केलं तुवें? लुक हियर एंड से नो हाउ आर यू ऑल? Okay. Okay. Huh? FM. Oh, okay. FM. Okay. Bye. Good. Bye. Dada talking now. Okay. Okay. आणि आयज व्लॉग काढया म्हणलो काही दिवसांनी आणि च्या बी पिले आम्ही होलस्टर गेला इस्कला आणि आता मातशें भायर सरताय हिंगा सावतलो इथे बाबागे सेल्ले काबाला आनी दुदी काबाल जालो आहा सो तें मातशें हाडून जाय आनी मातशें काम आहा सो दिसा मातशें काम बी कांय जालें न्ही घरा कडेन उरलो आनी फ्लॉसी आहा बरें म्हणल्यार खोकली अजून तशी आहा तेगे चालू आहा खोकली अजून निवळलो ना ऑक्सिजन लेवल बी सारकें जालें तेगेलो प्रेशर मातसो आहलो सो तोय जाता आनी चोय आयज कितें सांगताय तें आयज 5th डे तेगेलो हॉस्पिटलान आहल्या आनी स्कायलान आनी वॉल्स्टर मेळ्ळें अजून फ्लॉसीक कितले दीस जाले आयज 5 दीस स्कायलान मिस करता तेका आनी तितले बेजार करना तो पूण रातीन बा न्हिदपा मातशें उगडास येता तेका पूण ओके न्हिदता म्हजे बगल केन्ना न्हिदलो ना तो अशें करून एकलो सो हें फर्स्ट टायम आतां अशें करून न्हिदलो तो सो पयले 2 दीस मातशें त्रास केलो ताणें म्हाका आनी तें एक्जिमा जाता न्हू तेका रातीन मातशें हरस जाता ती मातशी क्रीम लावंक पडटा तेका रातीन सो ओके तरी पासून तितले त्रास केलो न्ही आनी हय आयज वयता हांव फ्लॉसी मेळपा मागीर तुमकां दाखयता कित्याक आयज कजन येता म्हणटालें सॉरी कजनागे बायल येता म्हणटालें फ्लॉसी मेळपाक कित्याक बाबाक घेवन म्हाका वचोंक मेळना न्हू सो तें येतलें आनी मागीर हांव बाबा तेजे बोल दवरतलो आनी हांव वयर वयतलो सो तें येता म्हणटालें आयज तेका फ्लॉसी मेळपा सो हांवें मागीर हांव वचोंक मेळटा मागीर तूं मातशें की बाबा घेवन राव मुगो गाडयेन सो तें येतलें सो हांव आतां हॉस्पिटलान गेलो ना गेल्यार म्हाकाय जाले 3 दीस काय कितें एकूच दीस कितें गेलो हांव कित्याक बाबा तेंका व्हरोंक मेळना न्हू हय आतां वयताय सावथ हॉल ब्रॉडवे सो क्वॉलिटी फुडां मातशें सेल्लेक बी घेवपा जाय आनी तें दूद घेवपा जाय बाबालें तें फार्मासीन मेळटा आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी आम्याचें आतां क्वॉलिटी फुडां वचून येयले आम्याचें लॉलीपॉप घेवन येयला क्वॉलिटीचो आनी कितें घेवन येयलें लॉलीपॉप लायक लॉलीपॉप वॉट यू गॉट मोर फायव ब्रॉट दिस वन बिस्कीट घेवन येयला बिस्कीट हांव वयता नो ईटिंग बिस्कीट ना ओके हां टी टाइम yeah टी टाइम ओके आतां हांव फ्लॉसी फोन करता चोयता कितें सांगता तें आयज बाबा न्हिदोवपा ना नाजाल्यार हो टायम तेगे न्हिदपाचो तेका न्हिदयता हांव सो आतां न्हिदोवपा ना कित्याक 2 येशेत म्हणटा तें कित्याक मागीर म्हाका बाबाक हाडूं वचूंक जाय न्हू सो तेका लागून सो हांव पयलो वयतलो 2 येसो थिंगा सो तें फॅमिलीसून येतलें कजन बायल येवपा दी आनी मागीर हांव वयतलो ओके सो मागीर दाखयता तुमकां फ्लॉसी बगल वयतरी तेजे बगल वचून एक विडियो काडटा आनी आतां वयता फ्लॉसी मेळपा सो तें कजन फॅमिलीसून भायर सरलो आनी स्कायलान हांव गाडयांक दवरतलो तेजे बरा आनी हांव वयतलो हां शो स्कायलान वचय स्कायलान ना रे रेडी स्कायलान रेडी लेट्स गो बाय बाय कर सो मागीर दाखयता तुमकां फ्लॉसी हांव पावलो म्हजो हॉस्पिटला कडेन सो तें कजन वयर गेलो हा हें येतलें आनी बाब न्हिदलो वची गाडया भितर सो तें कांय न्हिदयलो नासलो सकाळ फुडें हांव तेगे न्हिदे टायम तो सकाळचो आतां उठपा टायम आहलो सो बाब न्हिदोन पडलो सो
उठोन ताका चोयल्या मातसो रडत चोय तें येता सोकला वयर गेलो आहलें तें तरी हांव वयतलो ओके मागीर दाखयता तांकां आनी हांव ना चोय पावलो फ्लॉसी बगले फ्लॉसी ना जेवण हाडलां हें जेल तें ओके मात थिंगा आहा तेज्या बँड वाजता गेलें हॅलो मागी फॅमिली जाता बरें थँक्यू तुमकां तुमी म्हजे पासत मागले म्हूण आनी आयज वॉल्टान येता तेदना खूब दिसान येयलो तो म्हजे बरें का 4 दिसांनी 5 दिसांनी येयलो 4 दिसांनी एक दीस येयलो नासलो मगे ते कॅन्डीस खायचे 4 दिसांनी कितें येयलो तेजे बरोबर सो तेगे कजनागे बायले थँक्यू तें येयलो म्हूण तेका येवपा मेळ्ळें बन्ना त्यान कळटाय कोण सोयऱ्यांची आनी कोण पयसून टायम येता तेजे मुखार आनी कांय सांगना तुमकां तुमी जारी नाकाय म्हाका जो जाता बेटर म्हणजे जालां बरें सारकें जस्ट खोकली स्टॉप जायना अजून गेली अजून आनी वॉल्टान घराको पप्पाय हाडलो ती म्हागे न्हिदताय तशें आनी खूब दीस जाले घरांतलें जेवण जेल ना म्हूण आयज जाल्यार म्हाका तें जेवण हाड जालें तेशें तेणें चिरिसां पोडी हाडली आनी शीत काळटेन पेट सारको जेवणा ओके सो पप्पाय एन्जॉय करता बाय बाबा हाडूं मेळना बाबा चोयीन जाल्लें तेंका भुरग्यां हें लावन ना सांगलो न्ही तुमकां 5 दीस जाले बाबा चोयले तेणें सो म्हाका मेडोन दिसता पण तो म्हाका चोयल्यार रडटलो आनी हांव इमोशन जाता म्हाकाय बीन फील जातलें अशें म्हण हांवें मागीर आसया म्हणलें ओके सो मागीर बोज जायन येतरी मेळटा तुमकां मे बी गोडे हाल गोडे येयीत हय हाली आपणा येयीत म्हूण आपण कडेन येयीत म्हूण सांगता चोया कितें सांगता ते डॉक्टर आजून कितें खात तें जालें ना तें ब्लड काडून दवरलो हा बट रिपोर्ट आजून येवचो हा म्हणटाली सो मागीर रिपोर्ट येतरी कळटलें कितें खात तें ओके हांव तुमी घरा वचून मेळटा आनी हांव न्हांवून बी येयलो आनी बोल्स्टर तेवूय न्हांवले तेकाय बाबाकूय न्हांवयले आनी एवढो कांय काडूं ना हांवें कित्याक फ्लॉसी सावन मेळोन येतरी बाबा हाडपा वचून जाल्लें सो लेट जातालो सो तेका लागून हांव बेगीन येयलो फ्लॉसी बोल्सून चड टायम रावूं मेळना कित्याक अरावंड 2:40 काय तेच कितें भायर सरलो ना ट्रॅफीक मेळटा न्हू अशें लागून भुरग्यां बी हाडूं येताय न्हू पेरंट्स तेका लागून बेगीन भायर सरया म्हणलें आनी वचय वॉल्स्टर टीव्ही चोवपा पडलो आहा Because I finished all my study, that's why. हय तेका मातशें टीव्ही चोवपा मेळटा तेका क्लासान येयलो म्हणटरी ना टीव्ही मेळटा आनी कांय नाका तेका मागीर टॅब बी आनी नुडल्स आयलो तें चोय Scene cup. कोण सीन कप खंय ते Shoe, Dada. Shoe, Dada. कितें आनी तो शो करून चोय तो आहा चोय तो सिरियल जाता चोय मॉर्निंग Cocoa Pops. कोको पॉप्स चोय तेका मॉर्निंग खावपा ते Morning breakfast. तो दुदां घान खायना बेश्टे खाता दुदां घान बरें लागना सो ते बेश्टे खावप तेणें मागीर आनी स्कायलनानूय ती कप नुडल्स आयलाय पोल्स्टर म्हणपा आपणाक कप नुडल्स जाय म्हणून चा ती कुत्ताय ती आमी हाडलो ती आमकां खावपाक कित्याक थंडी बी जाता चोय तेन्ना मातशें खायल्यार बरी लागताय ती आनी हय दोगांयनी खायलाय तेमी स्कायलनानूय खायलाय आनी ते ती कुत्ताय सारके कोण खायलाय तेंकां खबर आसतली ना जाल्यार तेंकां कोडी बी तीख जाल्यार तीख केलें म्हणटा स्पायसी हे बरें ते तेका खावपाक होलस्टरा कडेन आनी वय जेवपा जाय आनी स्कायलना सल्ले खावपा जाता आनी जायत दिसांनी नो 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 यू कम दिस सायड इफ यू वांट टू सी आनी जायत दिसांनी फ्लॉसी बगले वचून येयलो सो तें कजनागी बायल येयलो म्हाका वचपा मेळ्ळें अच्छे फ्लॉसी कितें सांगताय तें हाल बी गोडे धाडले म्हणटा तें होपफुली खबर ना कितें सांगताय तें आनी हांव येवन मातसो न्हिदलो थोड्यो सगळीं मातशें हें केलें तेंकां चाव बी करून दिली आनी मागीर कित्याक रातीन मातशें न्हीद जायना कित्याक स्कायलन तेका सोदता फ्लॉसी मदीं आनी तेका स्क्रॅच जाता न्हू मातशें एक्जिमा लागून सो
न्हीद मातशी सारकी जायना सो मातशें सांजे वयली न्हिदता केन्ना आनी हय फ्लॉसी जाता बरें चोयलां आसतना तुमी तुमगे मागण्यांनी सो आनी हिंगा हांव मुगे व्हिडिओ कवर करता लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कराय ओके थँक्यू तुमकां सगळें बाय बाय गुड नायट.